गोंयच्या ऊस शेतकारांमदी परत एक फावट घुसमट तयार जाल्या। सरकारान बेगोबेग ऊसाची लागवडीची अधिसूचना काडची आणि धारबांदोडच्या संजीवनी साखर कारखान्याचो फुडार स्पष्ट करचो, गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेन मागला। जाता तितले बेगिना ऊस लागवडीची अधिसूचोवणी काडात आणि संजीवनी साखर कारखान्याचो फुडार स्पष्ट करात। GUUS म्हटल्यार गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेन सरकाराकडेन मागला। ऊसाचे दर वाडोवन दितले, तशेंच इथेनॉल प्रकल्पा वरवीं कारखानो पुनरुज्जीवीत करतले, हे बऱ्याच तेंपा सावन दिल्लें उतर जाग्यार घालपाचो तांणी उलो मारला। आयज मिटींग जी आपयली ती आमचो कारखानो बंद जालो, तुमकां खबर आसा कितलींशीं वर्सां आज चालू करता फाल्यां चालू करता अशें चल्लेलें आहा आनी आमकां जे सरकारान कितें परमिशन दिता म्हणल्यार तें दिल्लें आसा। पूण आतां आमची शेतकऱ्यांची चिंता वाडलेली आहे, कितें करपाचो आतां म्हणून। आनी सरकारान आमकां फकत फॅक्टरी आमची चालू करता म्हणून त्या विशीं एक नोटिफिकेशन काडलें तेंच्यांनी, तुमी ऊस जो हाडा आनी हांगासर हें करा, तुमकां रेट आमी 3,290 रुपया म्हणून। आनी जें नोटिफिकेशन काडलेलें तें रॉंग काडलेलें। तें फाटल्या मिटींग घालून मिटींगां सांगलें आमकां हें मान्य ना म्हणून। तेच्या नंतर आमी डायरेक्टरा वचून मेळ्ळे, अशें आसा हेजेर आमकां तोडगोय काडून तुमी एक आमकां एपॉयंटमेंट दिवची। आनी तेन्ना आमी सरकारा कडेन मागलेलें अशें आमकां परत तुमी आपोवचें म्हणून। त्या विशीं अजून कांय परत आमकां आपोवंक ना, परत कांय तेजी बोळी जावंक ना। एडमिनिस्ट्रेटरा वचून मेळ्ळे आमी, तेणी सांगलें आपल्याकूय कांय हेज्या विशयी येवंक ना म्हणून। तर परत आमकां सरकारा कडेन कित्याक आतां हो टायम ऊस लावपाक आमकां, जर तुमी आमकां ऊस लाय म्हणटले जाल्यार आमकां आतां ऊस लावपाक तुमी परत नोटिफिकेशन काडचें पडटलें। कशें काडचें पडटलें? जो आमचो पयलींचो रेट आहा 360 रुपया प्लस वाहतूक जी कारखानो करतालो, तोडणी जी कारखानो करतालो त्या हेज्या प्रमाणे आमकां तें हेतून चलोवंक जाय आनी वाडीक दर मेळूंक जाय। त्या रेट वाडलेलो सगळें वाडलेलें आसा, त्या विशीं परत आमी सरकारा कडेन एक आमी निवेदनाचें पत्र दितलें। डिसिजन आशिल्लें सरकारान दिवपाचें तें पोरू मार्चच्या आमचो पिरियड सोंपलो आनी तेचे फुडें कितें हो शेतकाऱ्या फुडें प्रश्नचिन्ह आशिल्लें। पोरू आमचे कडेन 20-25,000 गोंयां आशिल्लो, पूण सरकारान योग्य डिसिजन ना घेतलेलें। सरकारान डिसिजन घेवपाक लेट केलो आनी मे म्हयन्याक नोटिफिकेशन काडलें की ऊस जर शेतकारान रोयलो जाल्यार सरकार घेतलो म्हणून। पूण तें नोटिफिकेशन पयलीं काडपाक जाय आशिल्लें, कित्याक ऊस वाडपो हो उन्हाळ्याचे 3 ते 4 म्हयने रिक्वायर आसा आनी ताका लागून शेतकार पोरून ऊस वाडोवंक शकलो ना आनी जाचो वाडोवपाची आशिल्लें तेगेलो थोड्या लोकांचो वाडलेलो आसा। तेन्ना सरकारान तें फुडें बी तें पावल घेवपाक जाय। खरेंच जर सरकारान ती चालू दवरपाक आशिल्ली जाल्यार टायमार नोटिफिकेशन काडपाक जाय आशिल्लें। ताणें लेट काडलेल्यान शेतकाराची जमीन तशीच पडांग आसा। आनी आतां पयर सुद्दां विधानसभेक आमच्या मुख्यमंत्री साहेबान सांगलां आपूण शुगर फॅक्टरी चालू करतलो, आमकांय आशा आहा चालू करतलो म्हणून। पूण जर ती चालू करून वेवस्थीत चलपाची आसा, आतां जर फुडें ऊस रोवपाक जाय जाल्यार आतां ह्या टायमार सरकारान खंबीरपणे शेतकाराक सांगपाक जाय की बाबा तुमी ऊस रोया आमी फॅक्टरी तुमगेलो ऊस घेतली। आनी तितून एक गोश्ट अशी आसा जी तोडणी म्हणटा ती अशी एक दोगांनी करपाची वस्त न्ही, ताका टिमी लागता आनी त्यो टिमी हाडप ही जबाबदारी मोस्ट शुगर फॅक्टरीची आसता। तेन्ना सरकारान ती शुगर फॅक्टरी मार्फत जावं कोणी कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करून ती जर फॅसिलिटी अवेलेबल शेतकाराक केली जाल्यार तितूंतल्यान ऊस वाडपाची शक्यता। आनी जी नोटिफिकेशन काडटा ती फक्त फायली न उरता शेतकाऱ्या दारा पर्यंत पावपाची गरज आसा। आतां फाटल्यान जें नोटिफिकेशन काडलेलें तें आज पसून शेतकाराक खबर ना सरकारान बाबा ऊस घेता म्हटलो म्हणून आनी ताका लागून तेंगेलें वाड जें आसा तें पडांग उरलेलें आसा। तेन्ना आज म्हाका अशें दिसता शेतकारान मेहरबानी करची आनी पोरू जांकां कम्पेन्सेशन दिल्लें तांकां कितें हातभार लावन तांकां मदत करची आनी फुडें ऊस रोवपाक पुरस्कृत करचें। आनी जे आतां ऊस रोयल्ले आसा तांकां सरकारान सांगलेलें तुमी ऊस कोणाकूय दिया, ते पद्दतीन आतां तांकां दिवपाक एलाव दिवचो, कित्याक तांकां तोडणेची जी फॅसिलिटी आसा ती हांगा अवेलेबल जावंक शकना इतल्या लोकांक लागून। आनी ती जर जावपाचें खरीच जर सरकार ना जाल्यार सरकारान एक सरळ सांगचें बाबा आमी ह्यान फुडें फॅक्टरी चलोवची ना। म्हाका एक वायट दिसता शेतकाऱ्यान आतां, कितें हांव 1974 ह्या फिल्डांत आसा। जर शुगर फॅक्टरी सरकारान चलोवपाची आसा जाल्यार सरकारान सरळ चलोवची। आतां आमी हें आयकता अंदू चालू जातली, फुडें चालू जातली, इथेनॉल प्लांट जातलो, हें आयकून आमी म्हातारे जाले। पूण फुडले पिळगेन हांगा जर ऊस पिकतलो जाल्यार सरकारान तेजेर ठोस डिसिजन घेवपाची गरज आसा। आज पर्यंत सरकार ठोस डिसिजन घेना आनी सांगना बाबा फॅक्टरी अमके दिसा चालू जातली। जरी कितलीय सर्क्युलरां काडली, जो पर्यंत कार्यवाही चालू जायना तो पर्यंत शेतकाराचो विश्वास बसना। कित्याक ऊस हें अशें पीक आसा
जे शुगर फॅक्टरीनूच घेवपाचें, म्हणजे जी शुगर फॅक्टरी आहा ती कंझम करूं शकता. बाकी म्हणजे आमी आतां नाल्ल, केळी हे ते गोश्टी ज्यो बाजारांत विकता त्यो आनी खंय बाजार ना, ताका बाजार हो एकूच आसा शुगर फॅक्टरी. तेन्ना सरकारान एका ठोस डिसिजन घेवपाची गरज आसा.